सो आमी तांकां आन्सर केल्लें आसा की हेजेर एक जॉयंट सायट इन्स्पेक्शन घेवपाचें विथ पंचायत बॉडी तशेंच ग्राम पंचायत मेंबर आसा सो तांकां घेवन एक जॉयंट सायट इन्स्पेक्शन तशेंच PWD डिपार्टमेंट आसा TCP डिपार्टमेंट आसा आनी खंयचे कन्सर्न डिपार्टमेंट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसा वॉटर डिपार्टमेंट आसा सो तांकां घेवन एक जॉयंट सायट इन्स्पेक्शन करपाचें थारायलां सो आतां तांकां लेटर वयतलें आनी थंय आमी लास्ट टायम इन्स्पेक्शनाकूय गेल्ले थंय आमकां एक कळोन येयल्लें आसा की थंय एक बोरवेल आमकां दिसलेली आसा सो ती बोरवेलाक परमिशन आसा तेंचे कडेन काय ना तें आमकां पळोवचें पडटलें कित्याक लागून पंचायती कडेन कांय इन्फॉर्मेशन ना अबावट दीस बोरवेल आनी जो तेंच्यांनी रुमाक लागून हेचे नंबर घेतलेलो तोवूय तेंच्यांनी एक्सटेंड केल्लो आसा सो तो चॅक करचो पडटलो आमकां सो हेजेर एक जॉयंट सायट इन्स्पेक्शन घेवपाचें आमचें ठरयलां तशेंच सेकंड क्वेश्चन येयल्लो म्हणटा तो तेगेलो प्रेस्कॉन प्रोजेक्ट आसा 81 सिरियल सर्वे नंबर 8 हेजो प्रोजेक्ट आसा तेजेर तेणें क्वेश्चन केल्लो आसा तेंकां ते फ्लॅटांक जी ऑक्युपन्सी दिल्ली आसा सो तेजो तो हें आसा प्रश्न आसा की तो सिनियर सिटीजनांक अलॉट जाल्लो म्हणून तो सांगता तें आमकां चॅक करचें पडटलें कित्याक तो सिनियर सिटीजनाक अलॉट जावन तेजो हें आसा स्टे आसा की तो आनी कोणाक हें सिनियर सिटीजनाक दिवन दुसऱ्या कोणाक तो सिनियर सिटीजनांची स्कीम म्हणटा सिनियर सिटीजन स्कीम तांकां बेगीन जालेलें म्हणटा तो पास हय ते पास जाल्ले सो ते कोणाक दिल्ले तेवूय चॅक करचें पडटलें आमी पंचायतीन रेजोल्युशन घेतलां की तांकां लेटर करपाचें आनी तांकां मेन्शन करपा लावपाचें ते कोणाक दिल्या ते हें करपाचें ऑक्युपन्सी कोणाक दिल्या ती तेंच्यांनी पळोवची पडटली आमकां आनी तो आतां हें इन्स्पेक्शन जॉयंट इन्स्पेक्शन म्हाका लागलें तर केन्ना पासून जातलें हांव सेक्रेटरीक रिक्वेस्ट करतलो जाता तितले बेगीन एका इन्स्पेक्शनाक तेणे तो ग्रामसभेचो बूक बरोवपाचो पयलू सगळ्यां पयलू मिनिट्स बुकार येवचे पडटले आनी मागीर तांकां नोटीस धाडची पडटली हांव रिक्वेस्ट करतलो ताका जाता तितले बेगीन धाडपाचें म्हणून आनी एक क्वेश्चन येयलो रिगार्डींग ऑडिट ग्राम पंचायतीचें ऑडिट कित्याक जावना काय अजुनी लास्ट 2019-2021 ह्या वर्साचें ऑडिट जावना सो ते कारणान आमची हेवूय मुखारूय ऑडिट जावनासता एवरी ग्रामसभेक सेम क्वेश्चन येता की ऑडिट कित्याक जायना हांव हे ग्रामसभेक सांगलें की आमी आमच्या सायडीच्यान आमी ऑडिटाक धाडटा पूण ते फायल आमचे परतून धाडटा कित्याक आमचे जे बूक आसा ते कंप्लीट ना ते टायमा वयले जेन्नाच्यान ही पंचायत बॉडी जाल्या तेन्नाच्यान आमी बूक सारके मेंटेन करतात आमी जो लास्ट पासबुका वयल्यान नाजाल्यार गव्हर्मेंट जे फंड आसा तेजे वयल्यान आमी हें करून जे सेक्रेटरीन हें करून हें केल्लें आसा मुखार चलयलें आसा सो ते लास्ट हेजें आजून ऑडिट जावना तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केल्या की पुलीस SP नॉर्थ आनी आमचे आगसेम पुलिसांक व्हिडिओ रिक्वेस्ट करपाची तेंच्यांनी कंप्लेंट करपाची म्हणून हेजेर ऑडिट कित्याक जावन तेजेर कोण सेक्रेटरी आशिल्ले तेजेर आनीक एक परतून इश्यू येयलो गेले फावटी तो इश्यू येयलो म्हणटा पळय तो रस्त्याचो एक सायडीन हॉट मिक्स केला दुसरे सायडीन हॉट मिक्स केला आनी वयर सकयल जाला आनी आतां पावस येतलो पावसान चड डेंजर आसता म्हणटा टू व्हिलरान स्पीड जावंक शकता म्हणून तर तुवें सांगलें की तुका सोर्सिसान सांगलें की पायपलायन वचपाचें म्हणून आतां कितल्या पासून सारकें ना ही पायपलायनीक लागून पळय तुमकां खबर आसतली रस्तो सामको वयर सकयल आसा आनी ते कारणान खुबशे एक्सिडेंटूय जाल्ले आसा हांव PWDक एप्रोचूय जाल्लो आसा बाबा हे कारणान अशे एक्सिडेंट जातात तशेंच लास्ट टायमूय तुका सांगलेलें हें आमकां क्रॉस ट्रेनाची गरज आसा कित्याक क्रॉस ट्रेन ना कारणान टिट्यार आसा नाजाल्यार आजमानी हायस्कूल आसा मिरयाबाट तशेंच कुमियान आसा जे आदोशी आसा तशेंच कोपेला कडेन थंय आसा थंय उदक भरता सो क्रॉस ट्रेन त्यो हें जाल्लें आसा सो हांवें भरपूर टायम हांवें रिक्वेस्ट केली हांवें लेटरूय गेलें तांकां बाबा अशें आसा आमचे प्रॉब्लेम आसा आमकां उदक भरता आमचें जाता तितले बेगीन आमकां हें करपाचें पूण तेंचो क्वेश्चन कितें आसा तेच वयर सकयल रस्त्याक तेच जे एड करता हांव तेंचो क्वेश्चन आन्सर आसा की थंय PWDची पायपलायन येवपाची वॉटर पायपलायन येवपाची आसा ते कारणान तांकां तें फोडपाक दोन काम पडटली म्हटल्यार तांकां एक्सपेन्स तेंगेले हें जातलो सो तेंचे स्टे तो आसा की तांकां हें पडटलें म्हणून त्रास पडटले परतून फोडचे पडटले सो ते म्हाका दिसता ते खातीर रावले जेन्ना पायप घालतात तेन्नाच हें करतले पूण तेजे पयलीं आमकां लोकांकूय भरपूर त्रास जाता सो आमी परतून एकदां रिक्वेस्ट करतले जाता तितले बेगीन हेजेर कितें सोल्युशन तेंच्यांनी काडचें म्हणून प्रशांत कितें आहा आतां आमी पळयता आतां स्मार्ट सिटीचें काम तें घालता फोडटा कितलोच तिंगा खर्च जाता करोडांनी तिंगा खर्च जाता
पूण हें ताका आतां तो एक टेम्पररी तरी घालपाक कितें आहा तिका तें जावन जाय न्हू. पळय गोंयचे फेस्ता लागून आख्खे रोड तेंच्यांनी जे आमचे चर्ची कडेन वयतात ते सगळे तांकां सारके करपाक लागून सांगलेले. सगळे रोड केल्याक ना केल्याक म्हाका खबर ना, पूण आमचोय हो तेच टायमार हें केल्लो पूण तेंच्यांनी सँक्शन केल्लो, पूण तेंच्यांनी तो कित्याक लागून दवरलो तोवूय म्हाका खबर ना. कित्याक तो तेन्ना लास्ट टायम पयलू हेका लागून केल्लो तो आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें काम जाल्लें, सो त्या खातीर तेंच्यांनी हें केल्लो. तेन्ना आमी ओके फायन, तेन्ना हें जालो कितें म्हणटा अंडरस्टँड हय तेन्ना एक जालें. पूण आतां जेन्ना सेकंड टायम जेन्ना तुमी आमचे फेस्ताक लागून तुमचे गोंयच्या सायबाच्या फेस्ताक लागून तुमी परतून हें केलो तेन्नाय तुमी हाफ हाफ करूनच दिलो. हेका कितें रिजन आसा तें आमकां खबर ना. हेजेर मातशी MLAनूय दखल घेवंक जाय, तशेंच PWD कोण मिनिस्टर आसा तेंच्यांनी दखल घेवंक जाय आनी जाता तितले बेगीन हेजें कितें काम आसा तें करून घेवंक जाय, जे कारणान लोकांक त्रास जावपाक जायना.